सगळी उभी राहूया. सुरुवातीक आम्ही गीत घेऊया. हिम नंबर A36, पेज नंबर 20. A36. आमचो तूं मोकोताय, आमचे मोदेची चूक धाडटाय. हो मोगोन कुंदीत वाचताकू, आपले जिवीत तुका भेटो. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावात विश्वास मोगून जाता. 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 Good evening, my dear good people. Good evening, Father. देव बरी सांज दी तुमकां. तुका दिव. आम्ही आमचे हात जोडया डोले बंद करूया. देवाकार का दिव्या देवाक दिनवासन दिव्या तिची वाकणी करूया. कितलो बरो देव आमचो जो तो मोग करता आमकां तिच्या मोगान दवरता. वच मोग आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता. वच मोग जेजूची कुडान रगत घेवंक आमकां मेवता. वच मोग देवाचें बरेपण आमकां आमच्या कुटुंबाक पावो जावं म्हूण ह्या पवित्र मिसाची बलिदानांत मागुया. आयज आमी हे मीस भेटयता, माडीचे मीस. आमी एक नविना सुरू करता. त्या नविनाचेर आनी सगळे संभ्रमाचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद आसूंक म्हूण मागुया. तशेंच आमचे सगळे आमच्या फावणी खातीर मागुया. आमचे सगळे सोयरीदारी इस्ट फ्रेंड्स वेल विशर्स बेनिफॅक्टर्स कम्युनिटीज वावरा खातीर मागुया. ज्या ज्या लोकांनी आमकां मागणी करून सांगता आमी तांचो उगडास करता. जे दुकान पिडेन त्रासान कोस्तांत हॉस्पिटलांत आसा तेंचे खातीर मागुया. आयज ज्यांचो बर्थडीज आनी एनिवर्सरीज आसा आमी तेंचो उगडास करता. आमच्या भुरग्याक देव आपोवन येवंक आनी तशेंच मिडल इस्ट सुवातेर बेगीनचे बेगीन शांती समाधान जावंक आनी सगळे मेलेल्यो आत्मे खातीर मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मोगाल भयणी भावानो, देवाची कुर्बेन बोलली सांज सोंगल्यांक आवडटा. बाग्योत आतोनीन आमच्या जिवितान जायती ओचोऱ्या मिलाग्री केल्यात. वरसभर बाग्योत आतोन आमकां राखता आनी सांबाळटा. बाग्योत आतोनीचे उपकार आटोवंक, ताका दिनवासूंक 2 वर्साक आमी ताची परब संबरमता. आयज आमचो यादनीक माडयेचेर आशिर्वाद घालून परबेची तयारीची परगोटणी करतलो. बाग्योत आतोनीचे उपकार आटयतना एकवटान आमी हे परबेची तयारी करूंक आमची काळजां मनां उजवाडाय म्हूण मागतना पवित्र मिसाचे भेटेन भक्तीपोणी वांटो घेवया. म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणींनी ह्या पवित्र मिसाची बलिदानांत बरे करून वांटो घेवचे खातीर काळजां मनाची तयार करून जेजू लागीं भोगसरी मागुया. आमी सगळे बरोबर म्हणुया. सोर फकदा देवा आणि तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत मागीर सदांच सांगवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो,
म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणच्या जिविताक पावून. आमेन. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. आपापली मागणी आपापले इंतजार देवा बापा मुखार हाडात. सर्वेस्परा संवसार तुझे शांतीचे मांडवली परमणी चलूंक आनी पवित्र सभा सोबस्काय तुजी भक्ती करूंक संतोष भोगूंक पावूंक आमचे सुमे तुजे पुता जेजू क्रिस्ताव बोरवी तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेत आनी राजवत चलयताय सासणचे सासनाक. आमेन. तुमकां पातकांतली सांबाळूंक आनी आपले मोहिमे मुखार निरअपराधी दवरूंक देवाक शक्ती आसा. बागयोन जुवावाचे चिटी वेलें वाचप. म्हज्या भोव मोगाल भावा भयणीनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे धर्मदुतांनी तुमकां कितें शिकयलां ताचो उगडास करात. ताचे भोव पवित्र भावाताचेर तुमचें जिवीत बांदून आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान प्रार्थना करून देवाच्या मोगान तीर रावात आनी आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आपले काकलुतीन दितलो तें सासणाचें जिवीत घेवंक तयार रावात. दुबावतात तांकां समजायात. उज्यांतली निवारूंक जाय तांकां वाटायात. येराक चोत्राय घेवन काकलूक दाखयात आनी तांची पातकी जिविताचो वसो लागला त्या आंगावळाची पुर्यान वीट दवरात. तुमकां पातकांतली सांबाळून आनी आपले मोहिमे मुखार निरअपराधी दवरूंक शक्ती आसा त्या एकल्याच देवाक आनी तारोकाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी मोहिमा तोरपण अधिकार आनी बोल सगल्या काळाक आदीं आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचें उतोरे. देवाचे ओडकार. त्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. उदकाक रावता तेच पोरी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा म्हजी कूट तूं कोंत्रेकता. स्वभाव. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयता आसा. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन कालीच म्हजें आशेता. स्वभाव. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयता आसा. तूंच पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पोलियोन बोगूंक तुजो मोग जिवा परस हांवें लेखता म्हज्या देवा. स्वभाव. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयता आसा.
वोट तुजे तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तुका दिनवासता हात जोडटा तुज्या नांवाक. स्वभाव देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळयतासो. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. क्रिस्ताचे शिकवणेन गिरेस्त जावन सोम्या जेजूच्या नांवान देवा बापाक आर्गां दियात. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसू. आणि तुमच्या आत्म्यासोबे आसो. मार्ग परमणे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू आणि त्याचे सीस परतून जेरुसलेक आयले आणि जेजू देव मंदिरांत भोंवता आसतना मुखेल याज्ञीक धर्मशास्त्री आनी जाणटे ताचे सोरशी आयले. ताणें ताका म्हणलें, अशें तुवें करपाक कसलो अधिकार तुका आसा? वा अशें करपाक तुका सत्याक कोणी दिल्या? जेजून तांकां म्हणलें, हांवें तुमचे कडेन एकूच विचार करता. म्हाका जबाब दिशात तेन्ना कसल्या अधिकारान हांवें अशें केलां तें तुमकां सांगीन. जुवाचें स्नान स्वर्गांत हांव ती मनशांत हांव आयला सांगात पळया. आनी ती आपणा भितर अशें चिंतूंक लागले, स्वर्गांत हांव अशें आमी म्हणूच जाल्यार तो विचारतलो, तर तुमी कित्याक सोद मानले ना? पूण मनशांत हांव अशें म्हणूंक आमकां तांकूत ते लोकांक भियेतले, कित्याक सगळे लोक जो खरो प्रवादी म्हूण मानतलो. देखून ताणें म्हणलें, आमी नकलो. आनी जेजून तांकां म्हणलें, कसल्या अधिकारान हांवें अशें केलां तें हांवें तुमकां सांगचो ना. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बसूया. म्हज्या प्रितीच्या भावांनी भयणीनो, जायते फावटी जायते प्रश्न आमी आमकांच घालता. मागीर लोक आमकां घालता, आमी लोकांक घालता. क्वेश्चन्स ऑफ लायफ. आनी क्वेश्चन्स ऑफ लायफ म्हणल्यार वेर, वाय, हाव, वेन, वीच. हे प्रश्न. आनी केन्ना केन्ना प्रश्नाचो जबाब दिवंक जायना. एक ल्हान सुपुर्लो भुरगो आपल्याक आवयक म्हणटा, मम्मी हे डुक्कर कित्याक शेपटी हालयता? आतां मम्मी कितें म्हणटली? कसलो जबाब मम्मीक दिवंक जाता? तो जायतो प्रश्न आमकां येता आनी केन्ना केन्ना आमी त्या प्रश्नाचो बरो जबाब दिता. आयज जेजू मुखार एक प्रश्न आसा, तुका अधिकार कोणी दिलो? कोण विचारता ताका? कोण विचारता ताका? धर्मशास्त्री. कित्याक विचारता ताका? वाय? आन्सर. कित्याक जेजू विचारता, तुका अधिकार कोणी दिलो? तुमकां खबर ना कित्याक काल तुमी मिसाक येवंक ना? खबर ना तुमकां कित्याक तुमी बायबल डायरी वाचूंक ना? कितले जाणां बायबल डायरी वाचले?
कितले जाणां लागीं आसा बायबल डायरी? कोणा लागींच ना. अच्छा, थँक गॉड. म्हणल्यार रोखडेच हात वर करूंक जाय. तिसरे फावटी म्हणूंक नाका, रोखडेच हात वर करूंक जाय बायबल डायरी. तर तुम्ही वाचूंक ना. काल जेजू खंय हाडलो? वेर वॉज जीसस yesterday? Those who attended the morning mass, don't tell me. Okay? Where was Jesus yesterday? Don't worry, you don't know. जेजू काल देव मंदिरांत गेलेलो आनी तो पळयतालो. आनी मागीर जेजू कितें पळयता देव मंदिरांत? सगळे बैलो शेल्यो ते विकता. आनी मागीर जेजूक राग येता. दे धनादन दे. कितें म्हणात? दे धनादन दे. मातशें शिकात कितें तरी. दे धनादन दे. सगळ्याक काडटा भायर. आनी तो मंदिराक लासता. ही वॉज बर्निंग फॉर द हाऊस ऑफ द लॉर्ड. मोगाक लागून. म्हजे प्रिय भाव भयणीनो, तो जेजून गेलो तसो. आनी आयज हो प्रश्न ताका धर्मशास्त्री घालता, कोणी तुका अधिकार दिलो तुवें अशें करूंक म्हूण? तुज्या लागीं पदवी आसा? तूं कोण आसा? ते जेजू तांकां जबाब दिनाय. आनीक एक प्रश्न त्यांच्या मुखार घालता आनी त्या प्रश्नाचो तांकां जबाब दिवंक जायना. तसोच फादर फ्रांसीस, तुमी म्हाका एक प्रश्न घालात, हांव तुमकां 3 प्रश्न घालता आनी त्या 3 प्रश्नाचो तुमकां जबाबच आसचो ना. त्या कारणाक लागून लोक म्हाका येवन प्रश्न करिनाय. केन्नाय कसलो प्रॉब्लम आसा, गो एंड टेल देम, गो एंड मीट फादर फ्रांसीस. बस, यू टेल देम गो एंड मीट फादर फ्रांसीस. येवचें ना. कित्याक 2 प्रश्न हांव तांकां घालतलो आनी तांकां जबाब दिवंक जावचो ना. तो प्रिय भाव भयणीनो, जेजून केलो कितें? वायट केलें? बरो केलो. कित्याक? देवाचें घर कित्याक? धंदो करून? कित्याक देवाचें घर? मागणी करून. देवाचें घर म्हणल्यार देवा बरोबर संबंद जोडूंक. देवाचें घर म्हणल्यार देवा बरोबर उलोवंक. आनी हे जाता आपले धंदो व्यापार करता ते. म्हूण जेजू सगळ्यांक भायर काडटा. कांयच वायट करूंक ना. ह्या खातीर प्रश्न घालता, कसलो अधिकार? तुमचे भाव भयणीनो, आमचो देव जेजूक अधिकार आसा. कित्याक तो देवाचो पूत. जेजूक अधिकार आसा कित्याक तो अधिकारान उलयता. तेचें उतर कुणाकच उलोवंक जावचें ना. जेजूक अधिकार आसा एक उतरान सगळ्या कुणाकी बरो करतलो. जेजूक अधिकार आसा 5,000 जणांक 2,000 जणांक त्याने जेवण दिले. हे सगळे पावर जेजू लागीं आसा. पण जेजून केन्नाच आपलो अधिकार दाखोवंक ना, म्हणूंक ना म्हज्या लागीं आसा, म्हज्या लागीं आसा, आय कॅन डू दीस, आय कॅन डू दॅट. पण वेळ आयलो जेजून केलो. पण तांकां ते मानून घेवंक ना. ते फिरेज जेव ते धर्मशास्त्री मानून घेवंक ना. तर जेजू संसार सोडून वचच्या आदी ऑन द एसेन्शियल डे he says all powers in heaven and earth is been given to me. सगळे अधिकार संसाराची आणि स्वर्गाची म्हज्या हातांत आसा. आनी होच अधिकार जेजू तुमकां म्हाका दिलो. आनी एक वस्तू म्हणल्यार जेजू जेन्ना आपले मंदिराक सगळे वायटसून पयस करूंक सोदता, आमी पळोवंक जाय आमची कुडी जावन आसा देवाचें मंदीर. योर बॉडी, माय बॉडी इज अ टेम्पल ऑफ द होली स्पिरीट. आनी वो पवित्र आत्म्याचें मंदीर आमी आसा. तर आमचे कुडींत कसली भावना, आमचे कुडींत कसली चिंतना, आमच्या कुडींत कसले उतर. तर जायते पावटी आमची कूड निश्कलंक ना. आमी पवित्र ना. तर पवित्रतायेन भरूंक जाय. त्या कारणाक लागून जेजू येता आनी तो आमकां सांगता सगळे पयस करूं. आमी तयार आसा. तो प्रिय भाव भयणीनो, जेजूक आमच्या जिविताचेर, आमच्या कुडीचेर, आमच्या घराचेर अधिकार दिवंक जाय. वी मस्ट गिव हिम द पावर. वी मस्ट आस्क हिम, गिव हिम द पावर. येस जीसस, यू कॅन रूल. हू इज रुलिंग आवर मायंड? हू इज रुलिंग आवर हार्ट्स? कोण आमचे मनाचेर अधिकार आसा? कोणाक आमच्या काळजाचे अधिकार आसा? जायते पावटी आमचे मन ना. कोण तुका सांगीत जाल्यार तूं करता आनी जायते पावटी आमीच ना. तर आमकां आमच्या काळजान, आमच्या मनान जेजूक घालूंक जाय. आनी जेजूक घायल्यार म्हजे प्रिय भाव भयणीनो, आमी जेजूच्या आधीन आसता. आनी तो म्हणल्यार देवाचो ओतमो तुमी घ्या.
तर आमी देवाचो आत्मो घेतल्यार आमचे जिवीत सोबीत आनी सुंदर आसता. तर आयज आमी एकठांय जाल्या मागणी करूंक आनी एक सुरवात करूंक. सुरवात म्हणल्यार नविनाची सुरवात, 13 दिसाची नविनाची सुरवात वालसून तेरसेल म्हणटा ताका आमी भाग्यवंत अंतरीच्या मानाक करतल्यात. आतां भाग्यवंत अंतरीच्या मानाक करतल्यात म्हणल्यार आमी येतल्या देवाचें उतर आयकतल्या, मिसाची बुलीदान वांटो घेतल्या. तर देवाचें उतर बेश्टें आयकूं नाका. देवाचें उतर कितें सांगता तें करूंक जाय. ताका म्हणटा जिवीत बदलप. बेश्टें येवन आनी वचप तें सारकें न्हय. तर तुम्ही जाय ते फादरांक आपयलेले आसा. फेमस प्रिचर्स आर गोइंग टू कम हियर. सी द लिस्ट. आय सॉ ऑल द लिस्ट द फेमस प्रिचर्स ऑफ गोवा कमिंग. मागीर पळया नेक्स्ट मंथ तुमचें जिवीत कशें आसा. येता एक प्रवादी एक प्रवचन करता, बरो वाव वा कसलो प्रवचन दिलो आनी गेलो. पण आमचें जिवीत कशें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक मुनाद तशेंच आदी आतां आनी सदांच. कांय बदलणी जायना. जाता ते जावंक जाय. ताका लागून नविनाक करता आमी. नविनाक विश्व घेतलेलो आसा आनी एक एक प्रवचन एक एक फादर येवन प्रवचन करतलो, तुमकां विशय सांगतलो. पण ह्या कारणांनी आयक आनी तशें करूं नाका. ह्या कारणांनी आयक, दुसऱ्या कारणांनी सोडूं नाका. ह्या कारणांनी आयक तुज्या तकलींत घाल, तुज्या काळजाक लागून जाय आनी एक नव सोनेची जिवीत जिवंक जाय. जेजूक जाय तशें. त्या कारणाक लागून जेजून संतान भोगतान धाडलो म्हूण भाग्यवंत संतांनी एक प्रवचन करपी आनी तेचें उत्तर आयकूंक जायते लोकांनी आपलें जिवीत बदललें. तशेंच आमची नवसोनी ह्या दिसांनी जावंक म्हूण मागुया. हात जोडुया, डोळे बंद करात. तर जेजू येता आनी तो जेजू मंदिराक पळयता, ताका सारकें दिसनाय. तर तशेंच आमी आमचें जिवीत जेजू आदीन करुया. जायते बरें वायट आमच्या जिवितांत आसा, तें वायट पयस करूंक बरें जिवीत जिवूंक आनी भाग्यवंत संतांतनी आमचे खातीर विनोदी करूंक आनी ताची मजती आमकां मेळूंक आमचें जिवीत जेजूक बरें दिसता तशें करुया आनी सगळें वायट पयस करुया. सगळीं विरावया. बाबा तेची मागणी, आमची सगळी मागणी एकठांय करून बापा मुखार आतां दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांक फुडें आत्म्याची पिकोवणी फावो जावंक भाग्यवंत हातुनीच्या मजतीन बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाज नवसरूंक फावो ती पावलां मारूंक भाग्यवंत हातुनीच्या मजतीन बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयज मिसाची भेट भेटयलोल्या रेव्हरंड फादर फ्रांसीस रुजारियोचेर साबार बेसावां भाग्यवंत हातुनीच्या मजतीन बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या गांवच्या दर एका कुटुंबाचेर देवाची काकलूत देवूंक भाग्यवंत हातुनीच्या मजतीन बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमचे हात जोडुया, डोळे बंद करुया. आपली खासगी मागणी बापा मुखार उबारात. आमचे मायचो उलो सायबीन मायचो जॉन 2:5 म्हजो पूत कितें सांगता तें करात. तर जेजू सांगता तें करूंक सायबीन मातसो आदार आमकां जाय. तिका उलो मारून सगळे बरोबर म्हणया. नमांमध्ये कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्टचे तायसा ओस्ट्रामध्ये सुसतो आणि सर्व जेजू भाग्यवंती मुले देवाची माय आम्हा पापयांक करून आता आमच्या वेळार आमेन. बौद्धयान काकलुसरा बापा भावातन बोरवाशान मोगान आमची सगळी मागणी तुझ्या मुखार दवरल्यात ते ती स्वीकार कर तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन.
दाना तयारीच्या वेळार आमी गीत घेवया. हिम नंबर C33, पेज नंबर 42. C33. Sorvespora, manun geyam chidana, manun geyam chidana. Udani otmo, tukadita bapa. Udani otmo, tukadita bapa. Sorvespora, manun geyam chidana, manun geyam chidana. Tuż amcia odmiał, razurcoloy papa. Tuż amcia odmiał, razurcoloy papa. Sorves fora, manun geyam chidana, manun geyam chidana. उभे राहूया. माझ्या प्रीतीच्या भाव बहिणीनं मोजून तुमचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतो दुसरे जाऊन म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमेक आमच्या आणि अख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेऊन. सोर्वेश्वरा देवा, तुझ्या नावाच्या माना भेटून तुवेन आमकां दिले ते देणे आमच्या भक्तीचे सेवेची भेटवणी म्हणून मानून घे. अशें आमचे पुण्य म्हूण तूं लेखताय ते तूं दोयेन आमकां इनाम जावंक म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सोर्वेश्वर तुमचे सभे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजा उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सोर्वेश्वर आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करून फावो. सोर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पवित्र आनी सासचे देवास तुझ्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या बोरवी सोरूंक आनी सोबत आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुझ्या सोबता वरवीं तुवें सगल्यो रचलोय. आमचो सोडवंदार आनी तारोक जावन तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं तो मनीस जालो आनी अंकवार मरेतम जल्मलो. आपले हात विस्तारून आनी कोस्ट मरणाचे जैत व्हरून ताणें तुजी खुशी पाळली आनी तुका एक पवित्र पोरजा जोडून घेतली. अशें ताणें मरणाचे जैत वेले आनी पुनर्जीवन पर उक्तापे केले. देखून देवदूतांत आनी समेस्त संतान भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताल्यान आमी गायता. पवित्र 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 दोलवरांचो सर्वेस्पर देव, स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. होसाना उत्सर्गी, सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना उत्सर्गी. सोर्वेस्वरा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्राची जोर. देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्मे धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरून सोसूंक आप कशें तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या सिसान दिलो म्हणून. भोव तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. त्याच परी जेवण जातो आसतना आज घेतली तुका दिनवासून ती आपल्या सिसान दिली म्हणून तुमी सोबेज घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नोबी आनी सासणी कोर्राचे रगत बातकांची बोगसरी मेवच्याक तुमचे पासून आनी सबारा पासून ते वारतले. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. पावाताचो ग सोम्या तुझे मरण आमी समरूंक आनी तू परत येसो तुझे पुनर्जीवन देखून सर्वेस्परा
सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासान आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडूची कास भेटयता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दीत वाचता. क्रिस्ताच्या कुडींतल्यान रोगतान वांटो घेतला आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतिकायेन मागता. सोर्बेस्वर आखी पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुग्रास कर. अशें लियो आमचे बागीन बापा, फिलीप नेरीफेरा आमचो गोली बापा, सिमिया फर्नांडीस आमचो आदरी गोली बापा आनी सगळे संस्कारनी घेतलेल्या बराबर तिका प्रितीमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवाशान अंतरून गेल्यान ते सगळे आमच्या भाव भयणीचो उगडास कर आनी तुजे काकुदीन अंतरले समेस्तांक तुज्या मुखामलाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम समेस्तांची काकुलत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आंकवार मर देवाची वाय सगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत दोन दुता आनी सोडूंक तुका मारूंल्यान ते सगळ्यान संतान भक्तान बरोबर सासणेच्या जिवितांत आमकां वांटो दी. फ्रांसीस फसिसी, क्लेअर फसिसी, एंथनी, गोंजालो ग्रासिया, अल्फोन्स, मदर ऑफ कॉलकाता, जिसेबास कुरियाकोस, फ्रेसिया, फ्रांसिस झेवियर थॉमस, राणी मरियम मरेफ्टीजा, देव सॅम, जॉन ऑफ दी आर्क त्यांच्या बरोबर सासणेच्या सुखांत वांटो दी आनी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या संगात आनी ताच्या ठाय पवित्र आत्म्याचे एकवटान देवा सोर पुत्रीदार बापा सोर मान आनी मोहिमा तुका सासनाचे सासना. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोडवंदरची आज्ञा मनात धरून ताने शिकवलेले प्रार्थना धीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र, तुझे राज्य येवंक, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत समज आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदरात जेजू क्रिस्ताची येण्याक आमी बरोबांश रोत रेखता तर आमकां तुजे उदर काकुती सोर पातकीन सुटो आनी सोर आकांतान दी वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे धरून दुदाक बोले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पण तुजे पवित्र स्वभाव तसो दिश्ट घाल आनी तुजी कशी परमेन तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवत चलयताय सासनचे सासना. सोम्याची शांती सदांच तुमचे सोमे आसूं आनी तुमच्या आत्म्याक सोबय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळया ती देवाची शेली संसाराचे पाप काढता ती शेल्याच्या जीवनाका पयल्यान ते सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. जेसूक आमच्या काळजांनी घेताना आमी गायन करूया. हिम नंबर D32 पेज नंबर 64 D32.
भावुतर मोगान घेता देवा उलो मोडून वाटा तशेंच आमकां फावो जाली हेरूय देणी वाटून आमी जाता बाबा भुरगीं तुजी जाता बरी बाबोय सगळी जाता बाबा भुरगीं तुजी जाता बरी बाबोय सगळी वाटप जाता मिसा सोटा गोरा सोटा गावा दोम मोसले भेटोनेचो उजवाड आमच्या जिविताचो जाता पृथ्वी साक्षी दिवो जाता स्वर्गात संतोष तुजो जाता पृथ्वी साक्षी दिवो जाता स्वर्गात संतोष तुजो हात जोडया डोळे बंद करात जेजू आमच्या काळजांनी आसा ताका दिनवास दिता तुजी वाकणी करात कितलो बरो जेजू तोच म्हणटा रेवल्युशन 3:20 हांव तुमच्या काळजाच्या दारार मारता जो आपल्या काळजाची दार म्हज्या खातीर उक्तो करतलो हांव बसून तेचे बरोबर जेवतलो तो म्हज्या संगाता आय नॉक एट द डोर ऑफ युअर हार्ट्स एनी वन ओपन्स द हार्ट्स टू मी आय विल एंटर एंड डायन विथ हिम ही विथ मी तो जेजू आसा तर जेजू मुखार आपले संपूर्ण जिवीत दवरात बरें किंवा वाईट आणि जेजून आमचे जिवीत शुद्ध निर्मोल करूंक म्हूण मागुया आमी पवित्र आत्म्याचे मंदिर म्हूण जावंक मागुया पवित्र आत्म्याचे निवास सदांच आमच्या कुडीन आसूंक म्हूण मागुया आनी होच पवित्र आत्म्याची देणी घेवन पवित्र आत्म्याची फुलां उत्पन्न करूंक मागुया म्हज्या संगत म्हणा मॅथ्यू 28:20 Matthew 28:20 सोमी म्हणटा सोमी म्हणटा सदांकार सदांकाळ संसार सोरो पर्यंत संसार सगळो पर्यंत हांव तुमच्या संगाता आसा हांव तुमच्या सांगाता आसा प्रार्थुया सर्वेस्परा सोडवणच्या देण्यान धाडोची जावन तुजी काकलूत आमी नम्रतायेन मागता अशें ह्या संस्कारा वरवीं ह्या जिवितांत तूं आमकां पोसताय तशेंच सासती जिविताची आमकां भागिली कोर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सुमे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोमे आनी सोन पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून ह्या क्रिस्ताच्या भोगांत शांतीन आमी तुमकां धाडटा देवाचे वडोवकार So have a good, beautiful and soulful Saturday. God bless you and all the best for your Navinas. Thank you. आता आम्ही पुरसा काढून बाहेर बसूया त्या माडीचेर आशीर्वाद घालूया
राजाचो बावटो उबारतले जाची वरवीं थंय राजाची आसनी आसा म्हूण गरजेक करतले असल्या वेळार परजा आपल्यो गरजो राजा मुखार घेवन दवरतली आनी राजा तांचे मागण्या आयकून घेतलो. ह्या 13 दिसांनी देवाचे खेरीत आसने आमचे मदीं आसतले. हाची खुणा ही माडी आपणाशी येतिल्यांची मागणी सर्वेस्व देव आयकतलो आनी भाग्यवंत आंतोनीच्या मजतीन आमची गरजांक तो पावतलो. तर ह्या माडीचे आशिर्वाद मागतना आमकां सगल्यांक बरभाशेची कारीज दी म्हूण मागुया आनी आमचे मदीं देवाचे आसने आमकां सगल्यांक कुडीक तशेंच ओतम्याक वायट वाटेन फायदेचे जावंक मागतना हे रितीन पावती पोरी वांटो घेवया. आमचो जबाब भाग्यवंत संत अंतरीच्या विनोतेन बापा आमचे मागणी आयकून घे. म्हणूया भाग्यवंत सांत अंतोनीचे विनवणे बापा आमचे मागणी आयकून घे. ह्या 13 दिसांनी आमी सगल्यांनी देवाची आसनी आमचे मदें बघूंक आमची आत्मीक आनी समुदायाक वाड जावंक बापा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणी आयकून घे. आमच्या गरजांचे वेळार आमी जेजूक आमच्या जिविताचो माज करूंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयकून घे. देवाच्या आनी भाग्यवंत अंतोनीच्या एकचारान आमी वाडून पेल्याच्या उस्त्यान जियेतली क्रिस्तांवां जावं आमच्या समाजांत एक शांतीचो मोगाचो आनी एकवटाचो संबंद घडून हाडूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. देवाच्या संबंदांत वाडून आमचे कुटुंब क्रिस्त तत्वाची आकारून हाडून आमकां आदार दी बापा लागीं मागुया. आमचे मागणी एकठांय करून जेजू शिकवलेले मागणी बरोबर म्हणूया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी खुशी सदा सदा तुझी संस्कार जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातळां भोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सायबीन मागुलो मारून म्हणुया. मोहिमा बाप्पा सर्वेस्व तुमचे सगळे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोव्या आणि सोडदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमकां ह्या माडीचेर तुमच्या घराचेर भुरग्याचेर त्याच्या शिक्षणाचेर वावराचेर कुटुंबाचेर आणि ह्या नविनाच्या दिसाचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. So happy Madi. So all the best, okay? God bless you. हे तुमचे सगळे समरूम बरो जावंक म्हणून आमी मागता, ओके? आणि तुम्ही इतले जण आयल्यात म्हणून आमी खुशाल आसा. ओके, ऑल द बेस्ट. ओके, सगळे मांडवल बरेकून जावंक म्हणून मागुया आणि तुमच्या सगळ्याचो हुस्को तुमच्या सगळ्याचो एकचार सदांच आसूं. वन्स अगेन ऑल द बेस्ट. गॉड ब्लेस यू. हॅपी त्रेसेन. हॅपी त्रेसेन. Portugal tuzo unod wordota tuja libra kerta bota milim Jesu raya soraza tuja libra kerta bota milim
Jesu Ryan Sorasa Utoloy Tumrian Familiso Octamore Pecador Pueblo Gloria Dei Ser Mautuso Soli Masri Moi Soronto Aikolo Ser Mautuso Soli Masri Moi Soronto Aikolo Santa Doni Mokta Santa Otsoya Sai Batu Jitera Sogaventu Kore Bokta Amapapyasha Adara Sogaventu Kore Bokta Amapapyasha Adara.